आतां आयकलां ही खरी म्हणल्यार ग्रावंड रियलिटी. दूख दिसता की येदी व्हडली जात्रा आसा आनी बिचोले जो क्लोजस्ट हेल्थ सेंटर, ह्या हेल्थ सेंटरान आतां हांवें गजाल सांगूना, ही जो ऑन द स्पॉट आसलो तेजो बापुलो भाव जो आसा तो आतां सिरियस आसा खंय. तेणें येवन आपणाकूच येवन सांगलें की बाबा कितले जो सरकार आनी जे सरकाराची यंत्रणा आसा ती कितली फेल जाल्ली आसा. देवीच्या जेन्ना दर्शनाक वयता आमी तेन्ना आमी सगळे भावीक हितून दृश्टीन वयता, पण ही यंत्रणा सगळी सारकी दवरपाची, जाग्यार दवरपाचें काम जे आसा तें सरकाराचें आसा. बिचोले हेल्थ सेंटरान फक्त एकटो डॉक्टर आसलो आनी एम्ब्युलन्सी पासून आसल्यो. सगळ्यांनी आपआपणाची गाडयेन, थोड्यांनी एम्ब्युलन्सीन, थोड्यांनी गाडयांनी हाडल्या. मागीर एम्ब्युलन्सी येयल्या. प्रिव्हेंटिव्ह मॅटर्स हे पयलू करूंक जाल्ले. थंय खंय ना म्हाका दिसता डॉक्टर्स हे आसपाक जाय. एकटोच डॉक्टर आसलो. हरशीं म्हटल्यार एकटो डॉक्टर आसा म्हटल्यार हे व्हडले तालुकाचो जो हेडक्वॉर्टर म्हणटा, हेड हॉस्पिटल म्हणटा, थंय एकटोच डॉक्टर आसा म्हटल्यार खंय ना खंय सामकें अशें दिसता की बाबा सरकाराक पडलेलेच नासलें काय कितें. आनी जेन्ना इतले पेशंट हाडटा एकटे डॉक्टरा कडेन कशें जातलें, जावचेंच ना. सो तांकां सगळ्यांक खंयच्यान हाडटा म्हटल्यार आतां तें सिच्युएशन खबर ना, बट तो आपणाचें सांगता की हाडटा आसतना थोडे जाण हें जालां आसतलें. कित्याक थंय तांकां प्रायोरिटीच्या बेसिसाचेर कितें तरी मेळपाक जाय. थंय अजून पर्यंत ती फेसिलिटी ना, डॉक्टरूच ना ते. सो हें खंय ना आमच्या आख्खे गोंयभरान जे जे अशी हेल्थ सेंटर्स आसा तांकां प्रायोरिटी दिवन हें इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाक जाय. ही आमी एवरी टायम पॉयंट करता, पूण ही घटना जावन मागीर हें करतले अशें जावपाक जायना. आनी एक सत्याची हें जें आसा तें आयज दिसून येता. आमी हें सांगपाची गरज ना की लोक सांगता जे खरे दोन जे त्या टायमार थंय आसले ते सांगता. आनी अश्यो आनी कितल्योश्यो घटना आसतल्यो त्यो आमकां आतां उलयतकूय कळटल्यो, ते तुमकां सांगतले तेन्ना सारकें कितें आसा तें कळटलें. गिरीश तुका दिसना की हांगा लाखांनी लोक येतात तेन्ना डॉक्टर जावन नर्स हे फेसिलिटी दवरूंक जाय आशिल्ली. ऑफकोर्स हें म्हणटा तो प्रायोरिटीचेर दवरपाक जाय. आतां थंय एक डॉक्टर आसली थंय ऑन सायट, पण इतले लोक लाखांनी लोक येता, गोंयभरांतले गोंयचे भायले पासून कितलेशे लोक येता, तेन्ना एक डॉक्टरान कितें जातलें. जेन्ना तुमी हेल्थ सेंटर जे क्लोजस्ट हेल्थ सेंटर आसा बिचोली, अरे तुमचे कडेन त्या टायमार तरी हें ना, नाल्यार एटलिस्ट थंय हाडून डॉक्टर्स दवरपाक जाय न्हू. कितेंय जावपाक शकता, कोणाक खंय कितें जाय सांगून वचूं. एक गर्दी जाता, नॉर्मलीच गर्दी जाता, कोण सफिशिकेट जाता आनी कितें जाता. सो हे व्हडलें आसून बसून हांव नको कशें सरकार आनी कशें हो हेल्थ डिपार्टमेंट चलता. कित्याक हें जी गजाल जी आसा तो आपूण जावन पाबडो येयलो, हांवें प्रेस बायट दिवन बसून हांव वयतालो, तो येवन सांगलें म्हाका की अशें अशें जालां म्हणून. अशें कितलेच जाण आसतले, आमी तेंचे कडेन आसपूस करतले की खरें कितें कितें सिनारियो जाला, कसो जो हें जाला तें आमी आसपूस करतले. पूण हें खूब वायट गजाल आसा. हें जावपाक जायना. आनी फुडले हितून बसून आनी अशें जें घडलां ताका कोण जबाबदारी घेता, अजून पर्यंत कोण जबाबदारी घेता तीय पळोवपाक जाय.